इज्जत. आज अराउंड 12 गाडयो, म्हणजे जेसीबी धरून, गार्बेज ट्रक्स धरून, बाकीच्यो सगळ्यो, म्हणजे कोणी झाडां पेडां उरलेले अशे पसून ट्रक्स, एकूण 12 गाडयो. आनी एक तर एक बरी नविदाद म्हणटा ती आतां ट्री कटराक पसून एक आमी क्रेन तांणी घेतल्या. म्हाका दिसता फर्स्ट टायम अशें हिस्ट्रीन इतल्यो गाडयो म्हणजे आज हाडल्या. त्या खातीर हांव सगळ्यान पयलीं आमचे चेअरपर्सन ताजें अभिनंदन करता की इतले सगळे फ्लीट गाडयांचे हाडले आनी जाणे करून आतां फुडल्या काळांत म्हाका दिसता गार्बेज कलेक्शन जावं नाल्यार ट्री कटींग जावं, जंय आमी पावना नाल्यार ट्री कटराक एकदां पावसान पसून एक एकदां तो पावना जाल्यार क्रेनीर बसून ट्री कटींग करपाक मेळटलें. गार्बेजीचे इतले ट्रक्स आनी ताज्या खातीर हांव चेअरपर्सना बरोबरूच हांव जेएसडब्ल्यू आनी गोवा शिपयार्ड, जांणी हांगा अंडर सीएसआर एक्टिविटी ट्रक्स दिल्ले आसा, तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्हाका दिसता सरकारान जे आज आमकां एक हे हो हेल्प केल्लो आसा, म्हणजे ट्रक्साच्या बाकीचे बाकीचे सगळे जेसीबी आनी हें घेवपाक, म्हाका दिसता हांव सरकाराचे, म्हणजे दोतोर प्रमोद सावंत तांचें हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे UD minister Vishwajit Rane sir, ताका देव बरें करूं म्हणटा. वास्को न्ही, मुरगांव तालुका स्वच्छ आनी नितळ दवरपा खातीर हाजी खूब गरज आशिल्ली. चेअरपर्सनान पर्सिस्टंटली फॉलोअप करून म्हाका दिसता गव्हर्मेंटा कडल्यान हें हाडपाचें काम केल्लें आसा. आनी म्हाका फुडल्या काळांत आमी ताका सांगलां की लेबरूय मातशें घेवपाचें, मॅन पावर घेवपाचें पळय म्हणून, जाणे करून आतां दिसता म्हाका मुरगांव तालुक्यांत गार्बेज कलेक्शन आनी गार्बेज आमकां जी रस्त्यार दिसताली ती तरी आमकां दिसपाना, इतली आमी आशा दवरूंक शकता. त्या खातीर सगळ्यांक सीएसआराच्या तांचेय देव बरें करूं म्हणटा, सरकाराचेय देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमचे पालक मंत्री मॉवीन गुदिन्हो सर, तांच्या गायडन्सा अंडर म्हणजे हे सगळ्यो गोश्टी आमी घडोवन हाडटात. खंय कितें जालें, म्हाका दिसता चेअरपर्सन पसून दोन तीनदां मॉवीन सरा कडेन फॉलोअप करून तांणी विश्वजीत सराक सांगून ह्यो बेगीन आमकां मेळ्ळ्यो. ताच्या खातीर सगळ्यांचें अभिनंदन. मुरगांव तालुका खातीर हो बरो दीस आसा. सगळ्यांत पयलीं आमचे मुरगांव म्युनिसिपल कावन्सील, जेंकां आयज 12 गाडयो आमकां मेळिल्ल्यो आसा आनी हेज्या लागून जेएसडब्ल्यू, तेच प्रमाणे आमचे गोवा शिपयार्ड, जेंच्यांनी सीएसआर फंडाच्या तर्फेक आमकां हे दिल्लेले आसा, जेजी इनिशिएटीव फुडाकार आमचे सर मॉवीन गुदिन्हो सर, जे आमचे पालकमंत्री आसा, तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवन हे घडोवन हाडलेलें आसा. तेच प्रमाणे आमचो चेअरपर्सन गिरीश बोरकर, आमचो चीफ ऑफिसर बाब सिद्धिविनायक, जेंच्यांनी हे फुडाकार घेवन हे केलेले. आयज हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट जो आसा तो आमच्या मुरगांव तालुक्याच्या लोकांक मेळटलो, कित्याक आयज हेजो खूब गरज आसली, कित्याक आयज आमकां जेसीबी खंयसर कितें इशू जाल्यार जेसीबी आसनासले. आयज आमचे कडेन दोन दोन जेसीबी आयज आमकां मेळिल्ले आसा. तशेंच आमकां गार्बेज ट्रक हे सारके म्हत्वाचे आसा, इम्पॉर्टंट आसा. आनी तेज्या लागून जे आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर सर मॉवीन गुदिन्हो जी इनिशिएटीव घेतलेली आसा, त्याच प्रमाणे आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या सगळ्यांच्या आदाराचेर आयज हे आमच्या मुरगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाक येदो व्हडलो आदार मेळ्ळो आसा, ही 12 गाडयो मेळ्ळो आसा. हेज्या कारणाक लागून आमकां दिसता फुडें जी गार्बेज कलेक्शन आसा ते आमकां इजी पडटलें आनी हेचो मॅक्सिमम बेनिफीट आमच्या अख्ख्या मुरगांव तालुकाक जातलो. त्याच प्रमाणे हांव परत एकदां अभिनंदन करता आमच्या चीफ ऑफिसराचे आनी आमच्या चेअरपर्सनाचे, जेंच्यांनी इनिशिएटीव घेतले. असो पयले सुवातेर मर्मागोवा म्युनिसिपल कावन्सील, पयले तेंचे सगल्यांचे हांव अभिनंदन करता, खास करून चेअरपर्सन बाब गिरीश बोरकर, तेजे खाला हें जाल्लें आसा आनी तेजे सगळे कावन्सिलरा खाला. तेच भाशेन दाजी सालकर, जे स्थानीक हांगासरले आमदार आसा, आनी तशेंच बाब संकल्प आमोणकरूय आसा. आमकां तिगांयकू म्हणजे मुर्मुगांव तालुकान गार्बेज कलेक्शन सायंटिफिकली कशें मॅनेज करपाची सदांच चिंता आसा. आनी तुमी पळया, गेल्या 4 वर्सां जे हेजे पयलीं केन्ना जायनासलें तशें फास्ट काम तिनूय कॉन्स्टिट्युन्सीन जाता. आनी तें काम जाता जाता सायंटिफिकली गार्बेज मॅनेजमेंट जावपा जाय जाल्यार मॅन एंड इक्विपमेंट आसपा जाय. आनी 12 ट्रक, म्हणजे जेसीबी आनी वेगळे वेगळे फंक्शनल ट्रक्स आसा, ते तुमी पळयता, हांवें सांगपाची गरज ना. आनी हे यूज करता जाल्यार आमकां मॅन पावर जाय. मॅन एन्ड मशीन दोनी आसपा जाय. मॅन ना जाल्यार कितें फायदो? हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे जेएसडब्ल्यू तशेंच गोवा शिपयार्ड लिमिटेड अंडर सीएसआरूय तेणी आमची मदत केल्ली आसा. आमी सरकारानूय मदत केल्ली आसा, पूण आमचें कर्तव्य जावन आसा मदत करपाचें. पूण सीएसआराचेर जेन्ना बाकीचेय लोक मुखार सरता, दाखयता, तेंचीय काळजी आसा आमची गार्बेज बरे भाशेन मॅनेजमेंट करपाक. हांव एकूच हांगा येवजिता, सगळे आमी मेळून काम करपाक जाय. एकटो कांय काम करपाक शकना. जे मॅनेजमेंट ऑफ गार्बेज आसा तें इम्प्रुवमेंट येवपा जाय. Vasco should be a clean city. Mormugao should be a clean city. Dabolim should be a clean place. आमी ऑलरेडी ते मिशन मोडान गेल्ले आसा दाबोलीम आनी आमकां थिंगाय जेएसडब्ल्यूआन हेल्प करून आमी म्हाका दिसता एक ट्रक चलयता आनी मुन्सिपालिटी पावना तेन्ना आमचो ट्रक थिंगा चड पावता अशें दिसता. आतां इतले ट्रक येयल्ले आसा, मुन्सिपालिटी चड पावपा जाय हांव मागता. आनी ते ताका लागून चीफ ऑफिसर आमचे बाब सिद्धी विनायक आसा, कशेंय करून हे कशें इमिडिएटली घेवपाचें आनी हें ऑपरेशनल करपाचें तुजें काम जावन आसा. पोस्ट फॅक्टो एप्रुवल घेया. तूं पयलें एप्रुवल घेयल्यार केन्ना जावपा ना. तुमी स्ट्रेट अवे घेया आनी हें ना जाल्यार ही मशिनरी कांय यूज ना जाल्यार आमकां हे मशिनरी चलोवन आमचो शहर लिंप दवरपा जाय. कित्याक आमी पळयलां आतां हाल्ली तुमी आयकलां आसतलें, हिंगा ना जाल्यार थिंगा आमकां खूब प्रॉब्लेम जाता. गार्बेज लोक हितून उडयता, नाल्ला आहा तितून उडयता, कुसता तें उदीक कुसता आनी मागीर कितेंय जावपाक शकता. ताका लागून एक दुसरे भाशेन एक चळवळ कशी जावपा जाय इन मॅटर ऑफ क्लिनलीनस. आमी जे क्लीन अँड ग्रीन गोवा म्हणटा, आमी मुरमुगांव करून दाखोवया. आमी तिगूय मेळून करून दाखयतले आनी तेच आमची प्रयत्न आसतले. हांव तांकां आमचे म्हाजे दोनी सांगाती आमदार बाब दाजी सालकार आनी बाब संकल्प आमोणकर, तेकाय हांव उनुनीत परबीं दिता की बरें काम हें तुमी करून हाडलें. आनी गिरीश खरें तेणें दाखयलें की आपूण तरी लांब टर्मार उरलो. हांव मुद्दम सांगता कित्याक म्हाजेर जायती टिका आयली, तेणें कितें तरी करून दाखयलें. शाबासकी तेका आनी तेज्या फूल कावन्सिलाक की ultimately you all have fallen in line, done good work, continue doing good. म्हणजे बरें काम करून दाखया. आयज बरो दीस. आयज इतल्यो गाडयो येयल्यो आनी ह्या गाडयां खातीर आमी खूब त्रास काडले बेगीन येवचे म्हणून आनी खंय तरी आमचो टर्म गावचे पयलीं आमकां पावल्यो. हेचे एकूच मुद्दो आसलेलो की जे आमी टूर करताले, स्टडी टूर करताले, खंय तरी आमी महाराष्ट्रान जावं नाल्यार कर्नाटकान आमी पयलीं कितें बाबा थंयसर कलेक्शन जाता तें गाडयांनी जाता. हांगा कशें जाता, आमचो सफाई कर्मचारी सकाळी बाबडो संक सुमार येता आनी ते गाडयेक आपणाचो डबो घेवन भोंवता आनी कलेक्ट करता. तो भरलेलो आसता, तो एक जाग्याचेर दवरता. तो दवरतकूच मागीर आमचें कलेक्शन जाता. पण तें कलेक्शन जावच्या पयलीं थंय गायो आनी कुत्रे येवन सगळें मॅस करता. पूण तें खंय तरी बंद जावचें म्हणून आमचो इतलोच प्रयत्न आसलो बाबा प्रत्येक वॉर्डान आमची गाडी भोंवतली. लोकांनी इतलो त्रास काडून मातसो ड्राय आनी वेट वेस्ट डायरेक्ट ह्या गाडयेन घालचो, कित्याक गाडी आनी आनी खंयच वचना, डायरेक्ट प्लांटार वचून खाली जातली. तेचे खातीर आमी स्पेशल आनी एक गाडी मागल्या. बाबा कोण घर लीप करता आनी कोण लीप करून जो जाता तेजो कचरो घराचो उरला, तेणी स्पेशल आमी गाडी काडल्या. तेजेर मोबायल नंबर दिलो आमी. तोय नंबर आमी ते कॉल करतकूच आमचे लेबर आनी आमचो ड्रायवर तुमचे येतलो आनी तेय कलेक्ट करतले. म्हणजे खंय तरी आमचो प्रयत्न फूल आसा. लोकांनीच खाली साथ दिवपाचो आनी आमच्या सगळ्यांनी कावन्सिलरांनी हेचेर सहभाग रावचे आनी सगळे आपणाच्या वॉर्डान सांगपाचें, बाबा आमचे सिस्टम येयलेली आहा, सिस्टमाचो वापर करचो. इतलें, चड काय सांगना.